सन्मान भोवमान सर्टिफिकेट सहित शाल श्रीफळ सगळे पावयता। तुम्ही ते मानून घेवचें आनी गोंय सरकाराच्या वतीन व्हड भोवमान तुमचो जालो असो तुम्ही मानचो। आनी ह्या सुवाळ्याचेर जेंचो जेंचो भोवमान जाता तांची हांव नांवां आनी तेंचे एड्रेसीस वाचता, कारण तेंचें काम जर वाचपाक वचत जाल्यार खूब व्हडलें आसा, खूब मोठें तेंच्यांनी ह्या समाजात योगदान दिलां। पण तरी सुद्दां थोडक्यात हांव तेंचें नांव तेंचो एड्रेस वाचता, तेंच्यांनी सगळ्यांनी भोवमान मानून घेवचो। ह्या पयले सुवातीचेर हो सदानंद बाब कवठणकर हे म्हापसा हांगासर रावता। हे 71 वर्साचे तांच्यांनी एस्ट्रोलॉजर आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तांच्यांनी काम केलां, तांकां हो भोवमान फावो जाला। दुसरे सुवातेर रामचंद्र कोलवाळकर हे परत म्हापसा धुळेर हांगासर रावता, 76 वर्साचे। तांचो वेगवेगळे भाशा पुरस्कार येवजणे खातीर आनी वेगवेगळ्या संस्थांनी तांचो सत्कार भोवमान केल्लो आसा। तिसरे सुवातेर श्रीमती हिराबाई पित्रे ह्योय बी परत म्हापसा कुचेली म्हापसा हांगासल्यो। समाजात वेगवेगळ्या क्षेत्रांत ते वावुरता, तशेंच वेगवेगळे स्पोर्ट्स क्लब्स आनी हांच्यांनी बी तांचो हाज्याय पयलीं भोवमान घडोवन हाडिल्लो आसा। त्यो 83 वर्साच्यो आसा आनी आजुनूय बी एक्टिवली समाज कार्यांत वावर घेता। त्याच बरोबर चवथे सुवातेचेर श्री रमेश नाईक हे गोगळ मडगांव हांगासले सालसेतींतले। ते गव्हर्मेंट एम्प्लॉई म्हणून जरी रिटायर्ड जाले आसले जाल्यार तांच्यांनी वेगवेगळ्या समाजात वेगवेगळ्या कलाकारा खातीर तांचें योगदान आसा। आतां तांचें वय 71 वर्सां आसा। फुडले सुवातेर प्रसाद तुकाराम सावंत हे कुडतडी हांगा रावता सालसेतीन। रिटायर्ड बाय प्रोफेशन टीचर कितलींशींच वर्सां। वेगवेगळे कडेन तांकां वेगवेगळे बेस्ट टीचर एवॉर्ड म्हणून फावो जाला, कला गौरव पुरस्कार तांकां मेळ्ळा। तांचें काम खूब मोठें आसा। 71 वर्साचे पिरायेचेर आसून सुद्दां म्हणजे तांचें समाजांतलें काम हें खूब मोठें आसा। 6वो एवॉर्ड आमी जाका म्हणटा की मारियानो मेंडीस हे परत कावासलियम सालसेत हांगासले 75 वर्साचे। ते तियात्रिस्ट आसात आनी वेगवेगळ्या बाबतींत तांचें काम स्पोर्ट्साच्या मळाचेर फुटबॉलाच्या मळाचेर हें तांचें काम खूब मोठें आसा। तांकां वेगवेगळे एवॉर्डूय बी लायफ टायम अचिवमेंट एवॉर्ड GFAच्या मार्फतूय तांकां दिल्लो आसा। 75 वर्साच्या पिरायेचेरूय बी तांचें काम हें आमी जशें म्हणटा की युवकांक फाटीं घालपी अशा पद्दतीन ते युवकांक प्रेरीत करीत आसात। प्रकाश बांदोडकर हे तशे गोगळ मडगांव सालसेत हांगासले। ते जवळपास गेलीं कितलींशींच वर्सां आर्ट आनी